मोगाच्यानो आज सांत आगोस्तीन जावो रोम हाचे विशयांत तुमचे कडेन थोड्यो संगती उलोवंक हांव संतोश पावतां. आगोस्तीन जावो 1746 इसवेंत चीनांत जल्मलो. आपलें शिकप समतस तो सोजेर जावन भरती जालो. अशें आसतना एक फावटी धर्माध्यक्ष जुवांव गॅब्रियल तुरीन डुप्रेसीन हाणें क्रिस्ता खातीर सोंसणीकायेन मार्तिराचें मरण मरचें देखलें. तेदना ह्या फुडें आपणें क्रिस्तरायाचो सोजेर जायचें म्हूण ताणें निश्चय केलें. आनी ह्या पासत आपल्या 30 वर्सांचे प्रायेर ताणें पवित्र स्नान घेतलो आनी क्रिस्ताचो सोजेर जावचे खातीर सेमिनारीक तो भरती जालो आनी याजक जालो. तो याजक जावन आसतना हेर जातीच्या लोकांक क्रिस्ता थंय आकर्शीत करचे खातीर दीस आनी रात कळमीत नासतना तो वावुरलो. हाचो फळ जावन सबार लोक कन्वर्तीर जालो. परिणाम जावन 1815 इसवेंत आपल्या 119 सांगात्या सोवें ताणें मार्तिराचें मरण मरचें पडलें. आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना म्हणली सोम्याची उतरां आगोस्तीन जावच्या जिवितांत खरी जाली. क्रिस्ताचो सोजेर तो आपल्या सर्गींच्या रायकुवारा खातीर आपलो जीव ताणें समर्पिलो आनी सर्गीचो वीर सोजेर तो जालो. उपरांत 2000 इसवेंत ऑक्टोबराच्या 26 तारीखेर पापा जुवांव पावल दुसऱ्यान 119 जाणां सोवें आगोस्तीन जावोक सांत म्हूण पसारलो. मोगाच्यानो आगोस्तीन जावोच्या जिवितांत आमी शिकजय जाल्ल्यो 3 प्रमुख संगती ह्यो जावन आसात. पयली, क्रिस्ता खातीर सदांनीत ल्हान ल्हान संगतींनी वावरूंक प्रयत्न करचें. दुसरी जावन आसा आमचो भावार्थ गुंडायेन जियोवन गरज पडल्यार भावार्था खातीर जीव दिवंक तयार रावची. आनी तिसरी जावन आसा आमच्या जिनेसाली द्वारे क्रिस्ताची वळख आनी तसो उजवाड अक्रिस्तांव भाव भयणीक दिवंक प्रयत्न करचें. तर मोगाच्यान अशें करूंक आमी प्रयत्न करया गे. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मरयेची तिरासण आनी तिची तिरासण आमच्या जिविताक एक देख जावन आसा. पयले सुवातेर आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका. जेजूचो जल्म कळी जाता. 6व्या म्हयन्यान देवान गब्रियल दुताक गलिलेच्या नजरेत नांवाच्या एका शारांतले एके अंकुरिससी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले. त्या अंकुरीचें नांव मरी. देवदीत भितरसन तिच्या लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कुटपेन भरलेले सरीसपो तुजे सांगता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळी शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपल्यातल्या चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मरये, देवान तुजी आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुता प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राजसन सरीसपो देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हे घडचें कशें? हांव आजुनी आंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली.
देखून तुजे तो जल्मच्या भुरग्याक भगिवोन देवाचो पूत म्हणटले आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एका पुताक गर्भेत जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेल्याक तिका हो 6वो म्हयनो कित्याक देवाक असं आमचें कसलेंच ना. तेदवा मरयेन म्हळें पळय हांव सरीसपराची साकर न्हय तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्या देवदीत तिचे सशिलो गेलो. देवाची उतर ही वाकय तुका क्रिस्त तेई म्हज्या मोगाचे न्हू. कार्मेल मायेक आमी मान करूंक हे नव्यान मुखारसून व्हरता आनी आयच्या नव्यानाचो विशय मरयेची तिरासन आनी आमचो धर्म पाळोवंक आमकां ती एक मेल फांगता म्हूण. आमी हर एकलो पळयता आमच्या जिवितांत एक उद्देश आसता आनी उद्देश जिवीत म्हळ्यार कोणाकच नाका जाल्लें. कित्याक हर एका मनशाच्या जिवितांत एक ना एक तर उद्देश आसता आनी हो उद्देश या ध्येय आसा सर मनशाक ताच्या जिवितांत हे कितेंय करी जाय म्हूण भोगता. पूण जायते फावटी आमकां आमचो उद्देश खरेपणी कळीत आसना. तशें जाल्ल्यान आमी जायते फावटी घुस्पडटा आमच्या जिवितांत. दाखल्याक तुमकां सांगचें तर एक पेटो वाटेर दोंवता सोंशा फाटल्यान. तो असो दोंवता की मस्त आवाज करता आनी आवाजाक बाकीचे पेटे ताका कान दितात आनी ताचे फाटल्यान दोंवतात. पूण हो पेटो पयलींसो इतलो दोंवता की ताका तो सोंसो मेळटा म्हणसर ताका रावोंक मोडना. पूण बाकीचे पेटे ताका तसो पाटलाव केल्ले घडये भितर तांकां वळटा. कित्याक आनी ते तांचे दोव थांबयतात आनी अखेरीक हो पेटो एकलोच उरता. हांगासर आमकां कळटा पयलींच्या पेट्यान तो सोंशाक पळयल्लें आनी ह्या सोंशा धरता म्हणसर ताका पुरासान भोगना. पूण बाकीच्या पेट्यांक खाली ह्या पेट्याचो आवाज आयकलो पूण सोंसो दिसूंक ना. तशें म्हणटा कितें जाता ते दोन येतात हाचो पाटलाव करूंक पूण कितेंच कळीत नासतना घडये भितर तांकां वळटा आनी ते थांबतात. पूण हो पेटो तो सोंसो मेळटा म्हणच दोंवता आनी तो सोंश्याची शिकारी करता म्हणसर तो सुशेगान रावना. हेच जावन आसा मोगाच्या भावांनी भयणी आमचे जिवीत. केन्ना आमचो उद्देश ध्येय आमच्या दोळ्या मुखार आसा तो उद्देश आनी ध्येय पाळोवंक आमच्या थांकी भितर आमी प्रयत्न करता. कित्याक आमच्या चलत्या जिवितांत आमी पळयता एक काम आमकां मेळचें तर आमी कितले प्रयत्न करता आनी तें मेळ्ळें काम आनी आमकां आनीक उंचाय मेळचें जाल्यार आमी कितले चड आनी चड काम करन एकामेकाक आमी मुखार वचून पळयता. आनी कित्याक आमचो ध्येय उद्देश आमच्या दोळ्या मुखार आसता. पूण थोडे फावटी ध्येय आनी उद्देश नासलो मनीस आमचें जिवीत सदां मांगडाच्या जिविता बरी जाता. कित्याक मांकोड आमी पळयता ताच्या सैमांत ताका वगे बसूंक कळना. तो ओडूनच आसता या केळूनच आसता. तशें जायते फावटी आमी आमचो उद्देश कळीत नासतना एका उद्देश आनीक उद्देशाक आमी ओडून आसता. तशें आमी म्हणटा मस्त फावटी हांवें केल्लें कितेंच पंथाक पावना. कित्याक आमकां हर एक फावटी घुस्पडटा आमचो उद्देश. पूण एक मनशाक उद्देश खरेपणी ताच्या दोळ्या मुखार आसा तेजा ताका खंडीत कळीत आसा ताचें जिवीत कशें मुखार वचूंक जाय म्हूण. तशें म्हणटा आसतना आज आमी मरये विशीं नियाळ करता आसतना मरयेचो उद्देश मरयेचो ध्येय कसलो जावन आसलो. वांजेलांत आमी पळयलें बडव्यान मरयेक इजबी हाडची आनी ह्या इजबी हाडच्यांत कशें बडवो मरयेक भेटलो आनी कितें परत आनी सांगलें आमी आयकलें. आनी अखेरीक मोरी एक उतार सांगता पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न्हय तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न्हय तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. म्हणजे केन्ना मरयेक समजलें देवाची खुशी देवाचो उद्देश आनी त्या उद्देशांत देव आपल्या बडव्याक तिचे लागीं धाडटा
आनी केन्ना बड्योची उतरां तिणें आयकली आनी सर्वेस्पर देवाक म्हजे थंय असलें करूंक जाय म्हणटा आसतना तिका कळीत जालो सर्वेस्पराचो उद्देश आनी सर्वेस्पराचो उद्देश तिचो उद्देश हांव तो घेता आनी म्हणटा पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न्हय. मगच्यानो ह्या उतराचो आमकां खरोपणी अर्थ जाय तर आमी परत साकर ह्या साकरणीचे म्हत्व कसलो म्हणून आमी जाणा जावंक जाय. आमच्या जिवितान आमी पळयता दोन तरांचे कामागार आसात, एक गुलाम आनी एक साकोर. आतां गुलाम म्हळ्यार कोण? गुलामाक कितेंच सुटका ना. गुलाम म्हळ्यार दन्याची आस्त. दन्यान सांगलें म्हणजे ताका म्हणल्यार आपलेपण ना, ताका म्हणल्यार स्वातंत्र्य ना. ताणें सगळें आसचें तर त्या दन्या खातीर. कित्याक गुलाम ताकाच म्हणलें ताचेंपण ना, आपलेपण ना. ताणें जिवचें हें म्हणचें जाल्यार दन्याच्या आश्रयाखाल. दन्याच्या उतरा प्रकार ताणें सालाजें आनी दन्यान सांगलें ताणें करीचें. पूण साकोर म्हणटा आसतना इल्लो गुलामाच्या की चड इल्लो उंचायेर आसा. कित्याक साकोर म्हळ्यार सदां आमी म्हणयत कामागार. कित्याक आमच्या जिवितांत आमी पळयता चलत्या जिवितांत कामागार जायते आसात. आमच्या हाताखाल काम करचे मस्त जण आसात. पूण तांकां तांचेच म्हणल्यार आपलेपण आसा, तांकां तांचेच म्हणल्यार स्वातंत्र्य आसा. ते काम करता तरी तांकां कामाचो वेळ आसा आनी त्या वेळा उपरांत तांकां काम करूंक ना. तांकां तांचोच सुटका मेळटा आनी तांचें जिवीत दुसऱ्या रितीनी तांणी पळय वयत. तशें म्हणटा आसतना मरयेन केन्ना आपूण साकर म्हणटा आसतना ह्या साकरणीचे साकर जावंक ती आश येता सर्वेस्पराची. म्हणजे सर्वेस्पराक मजत करूंक ती मुखार सरता. केन्ना सर्वेस्पर देव तिच्या लागीं विचारता तुका हांवें असल्या कामाक विंचला, तूं तयार घे म्हूण. त्या खातीर मरी म्हणटा हांव सर्वेस्पराची साकर. म्हणजे कितें सर्वेस्पर चिंता तें म्हज्या जिवितांत जावं दी म्हणून ती मुखार सरता. तर मरयेन केन्ना तिका समर्पीत केलें देवाच्या कुशेक, ह्या देवाच्या ध्येयाक, ह्या देवाच्या उद्देशाक, त्या वेळार ती सर्वेस्पराची साकर जाता. तशें म्हणटा आसतना तिका स्वातंत्र्य ना म्हणना, तशें म्हणटा आसतना तिका आपलेपण ना म्हणना, पूण सर्वेस्पराक मजत करूंक ती एक मजतदार जाता. वय सर्वेस्पराक हाची सगळ्याची गरज ना, पूण सर्वेस्पर मरयेक विंचता. कित्या खातीर ताकाय ताचे सगळे येवजण एका स्त्रिये द्वारे म्हणजे आपल्या पुता संवसारी धाडूंक एक जनाची गरज आसली आनी ताका त्या खातीर तो मरयेक विंचता आनी मरी हाका काबूल जाता आनी आपूण देवाची साकर म्हणून ओंपता. तशें म्हणटा आसतना हांव साकर म्हणटा आसतना ह्या साकर जाता आसतना मुस्त संगतीयो आमी पळोवंक आसात. कित्याक एकलो साकोर खंयच्याय देनेच्या ताका काम करता आसतना पयले सुवातेर ताका जाय भावार्थ पातयेनी आपल्या धन्याचेर. म्हणजे केन्ना मरयेन आपूण देवाची साकर म्हणटा आसतना देवाचेर आपली पातयेनी दवरली. म्हणजे पातयेनीन तिणें हें काम स्विकार केलें आनी पातयेनीन देवाचो उद्देश आपलो उद्देश जावंक ती मुखार सरली. तशें म्हणटाना हो भावार्थ जावंक पावलो मरयेचे पयलेंचें मॅट. भावार्थान तिणें सर्वेस्पराचे उतार स्विकार केले आनी अशें केल्ल्यान कितें जाता मरी करीपुणी देवाची साकर जाता. म्हणजे केन्ना म्हाका दनेचेर पातयेनी ना, केन्ना म्हज्या दनेचेर म्हाका भावार्थ ना, तर हांवें काम करचें मुस्तफटी व्यर्थ जाता. कित्याक एका तरा भियान हांव करता वा एका तरा स्वार्थान हांव करता. पूण हांव केन्ना म्हज्या दन्याक भावार्थान पातयेन स्विकार करता तेन्ना हांवें करचें काम एका तराचें मोगान जाता. तशें म्हणटना मरयेन केन्ना देवाक जायत म्हणलें त्या वेळासर तिणें भावार्थान तें आपणें स्विकार केलें आनी तशें करता आसतना तिका एक पातयेनी मुख्य जावन तिच्या जिवितांत उपजाली. त्या खातीर जेजू सांगता बागी तो साकोर आपलो दनयेतना जागो आसचो. म्हणजे एक साकोर म्हळ्यार कामागर आपल्या दन्या राखून आसता आनी तशें राखून आसलो साकोर तो बागी. कित्याक तो दन्याचो मोग करता, त्या मोगान तो दन्या राखून रावता. पूण तोच साकोर जर तर दन्याचेर पातयेनी ना, भावार्थ ना, ताचेर मोग ना, जाल्यार तसो न्हिदून पडटा. कित्याक ताका दन्याचें पडून वचूंक ना. पूण मरी तशी न्ही, मरी एक पातयेनीच्या साकरा भशेन काम करूंक मुखार सरता. त्या खातीर सर्वेस्परान सांगलें हर एक उतार तिच्या काळजांत ती जगोवन दवरून त्या उतरा प्रकार चलोवंक ती प्रयत्न करता आनी मोगान देवाक आपली फाटी जाप दिता.
तशें म्हणटाना मरयेन तिचे सगळे बोरे आनी पाड देवाच्या हातांत सोडले. केन्ना तिणें स्विकार केले तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे ती जावं म्हणटा आसतना कितें म्हज्या जिवितांत घडटा तें सत देवाच्या कुशे प्रकार जावं दी. तशें म्हणटा आसतना जायते बोरे आनी पाड मुरयेच्या जिवितांत घडले. कित्याक एक अंकर स्त्रीन गर्भेत जावचे दादल्याचो सन्मान नासतना, तशेंच ती एलिझाबेथा भेटूंक येता आसतना ती गर्भेसीन जावन फाटीं येता म्हणजे म्हयने भरता तिका. अशें पुरो जायती तिका कश्ट आसा समाजेंत. पूण ही कसर ती मोती काडिना. कित्याक जर त्या देवान आपणाक विंचला ताच्या कामा खातीर तो सगळें पळयता. हांवें खाली म्हजें जिवीत ताच्या हातांत समर्पीत केल्यार पुरो. आनी ह्या बाबतींत मरी आपलें जिवीत त्या देवातीन समर्पिता आनी अशें मरयेची जिवीत देवाच्या मांडावळे प्रकार मुखार सरता. तशेंच तिचें सगळें स्वातंत्र्य तिणें देवाच्या हातार दिता. म्हणजे ती स्वतंत्रकायेन कितेंच करूंक शकना. कित्याक कामागाराक चड स्वतंत्र ना. कित्याक धन्यान सांगिल्लें तांणी करूंक जाय. पूण तशें म्हणटा आसतना एका धन्याक साकर जाय तशें उपेग करूंक जायना. पूण मरयेन तशें करूंक ना. कितें देवाक गरज आसा तें म्हजें ती करूं दी म्हणून तिकाच सगळें ती देवाक समर्पिता. आनी देव ह्यो समत्यो पुरो तिचे थंय घडयता. कित्याक मरयेची संपूर्ण संमती ताका मेळ्ळ्या. तशें म्हणटा आसतना तिच्या समर्पणांत पूर्ण जावन आशिल्लें देवाक पूर्ण स्वातंत्र्य दिवचें. आनी देवाक पूर्ण स्वातंत्र्य दिल्ल्यान मरी खरेपणी देवाची साखण जाता. तशेंच देवाच्या येवजणाक वय म्हणल्या फरा तिणें तिकाच देवाच्या आदाराचेर आनी कृपेचेर तिचें काळीज उक्तें केलें. म्हणजे देवाची कृपा देवाचो आदार तिका मेळ्ळो. कित्याक जायते चिंतनांतली गडितां तिच्या जिवितांत घडली आनी ह्या गडितांक पुरा देवानंत जाप दिली. जुजेक मरयेन वचून सांगूं ना आनी हांव पळयतात मागीर गर्भेत जाली म्हूण. पूण देवानंत जुजेक कळयलें ती पळयतात मागीर गर्भेत जाली हांव म्हूण. तशेंच कितें नांव दिजें तें पुरा जुजेकच सांगलें. म्हणजे मरयेक सांगल्यार ती मरयेन वचून जुजेक कितें सांगूं ना. म्हणजे केन्ना देवाक सोडटा देवाक कळीत आसा कशें ताचें येवजण पोंता पावचें म्हूण. तशेंच तिचें समर्पण खालतेकायचें जावन आसलें. आनी खालतेपण मरयेचें आमकां व्हडटें दिसता. कित्याक तेच खालतेपण तिच्या पुता जेजूकी आयलें म्हणया. कित्याक जेजू खालतो जालो आपल्या पापाक आनी कुर्साच्या मरण पर्यंत तो खालतो जालो. आनी ही खालतेकाय मरये ती आसली. एका खालतेपणान देवाची मांडावळ तिणें स्विकार केली. आनी तशेंच देवाची साखण जावचें म्हळ्यार न्हीच देवान तिचें काम करूंक सोडचें देवाक, पूण तिणें देवा खातीर करचें. म्हणजे दोनी सायडीनी दोनी वाटांनी एकामेकाक सहकार दिवचो. म्हणजे देव तिचे ते जायती गडितां घडयता पूण ताच्या उपरांत मरयेनी देवाक सहकार दिवंक जाय. कित्याक एक बेतलेमाक गर्भे स्त्रीन गाडवार वचून पळयन करचें सुलाभाचें न्ही. तशेंच ताच्या उपरांत परत इजिप्टा पालायन करचें तितलें सुलाभ न्ही. हें पळोवन तशेंच कुर्साच्या मुळी जेजू मरता आसतना ते रावची तितली सुलाभ न्ही. पूण हे मरयेन पुरो स्विकार केलें. कित्याक देवाच्या कुशेक ती कालजली आनी आपली करी साकर देवा ते म्हूण तिणें रुजू करून दाखयलें. तशें म्हणटा आसतना मरयेचें सगळें जिवीत एक ना एका वाटेन देवाच्या कुशेक खातीमान घालचें. म्हणजे देवाची कुशी आपणाची करून तिणें घेतली. आनी ही कुशी तिणें आपणाची करून घेतली कशी तिका कळीत जालें. देवाचो उद्देश ती समजली. देवाचे उतर ती आयकली आनी अखेरीक मोरी देवाच्या उतरा प्रकार सरली. तिणें हर एक उतर देवाचें तेच्या काळजांत जागोवन दवरलें. कित्याक मरयेन ही सर उतरां आयकून मागीर म्हळें आपूण देवाची साखण म्हणून. वय मोगाच्या भावा आनी भयणी, मरयेची ही तिरासण आपल्या आपुण्यांत सुरवेतान अखेर पर्यंत कितेंच देवाचें दुबाव नासतना त्या तिरासण ती मुखार सरली. आनी आज त्याच अंपार मरयेक देवान अर्ती केल्या. सर्गा संवसाराची राणी जावन पुरवार केल्या. तशेंच आमच्या हर एकल्याची आवय म्हूण तिका दिला. तर ह्या आवयक आमी मान करता म्हणटा आसतना त्या मान आमी करता आसतना तिचे ते शिकून आमच्या जिवितांत आमी करूंक प्रयत्न करीत जाय. म्हणजे आमी देवाचे खरेपणी साकोर ह्या साखण जाय जाय. म्हणजे देवाच्या कुशेक कालतीमान घालून ताच्या उतरपाक चलून आमी प्रयत्न करीत जाय. अशें केल्ल्यान मात्र आमी देवाची खुशी पाळूंक आनी देवा भशेन जावंक आमी प्रयत्न करता. मरयेक अखेर पर्यंत तिरासन तिणें सांबाळली. कित्याक आपल्या देवाचेर तिणें भरोसो दवरलो. त्या देवाच्या उतराचेर पात तिणें दवरली. आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आमच्या हातांत आसा. देवाचे वाटो आमकां कळीत आसा. त्या प्रकार आमी चलोवंक प्रयत्न करचे आनी मरये माय बरी जिवीत जावंक आमी प्रयत्न करचे. तशें म्हणटा आसतना मरये बरी जावंक तितलो सुलाभ न्ही. पूण हाकाय कश्ट आसात.
कशें मुरयेन आपणाक समर्पीत केलें आमी आमचे जिवी समर्पीत करया आनी त्या देवाचेर भरोसो दवरया आनी तसो देव मुरयेक वर्तो केल्लो देव आमकांय वर्तें करता पूण ताची कुशी आमी पडल्यार तर मुरये बरी जावंक आमी प्रयत्न करया कार्मेल मायक आमी मान करता आनी तिचें नवें करून तिका आमी चड आनी चड तिची कृपा मागता आसतना ती खंडी जावन आमकां आदार दिता कित्याक जेजू थावन आमकां ती भरपूर आशिर्वाद हाडून येता वय मुरये मारिफात जेजू थंय कित्याक एक आवय खंडी जावन आमकां आपल्या पुतास अशें व्हरता पूण आमी पातयेन तिचे कडेन मागूं जाय आनी तिचें बरी जावंक आमी प्रयत्न करचो जाय तर ह्या प्रयत्नान आनी ह्याच पातयेन आमी मुखार सरया आनी खंडी जावन एक दीस मुरये मये संगी आमच्या जेजू संगी आमचो एकवट जातलो आमेन. आतां आमी कार्मेल मायेचें नवें करुया. हे भगवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वखणटाव आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्यात तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन दिली. कार्मेल गुडयार म्हत्वाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे एखाद्या वेळार तांणी तुका कार्मेलाच्या फुलां स्वादीक दाखोवले. सर्गींच्या वैभवा दैवीक माये कोण ना तुजे पुरी बोळे माये कथनांतले अंकवरी कार्मेलीतांच्या आदारा पाव आमकां हे दर्या सुकरा म्हूण परातले आनी तूं तांकां फावली. आतां तुका तुज्या भुरग्यांक हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पतीनेन आनी तीर भरोशान तुजे शिशे आमी येता आनी आमच्यो सर गरजो तुज्या मारिफात जेजू मुखार दवरता. आमच्यो सर गरजो तांत कार्मेल सबिनी मुखार आमी दवरया. मोरी आमची मोगाळ माय ती तिच्या भुरग्यांक सदांच आयकता. ह्याच पतीनेन आमचे सर ते सामा ह्याच मोगाळी माय आमकां दवरया. ओरो ती पांयामुळी आमच्या जेजूच्या. उगडासकर ही भोव दयाळी अंकवारी मुरये तुजे आसऱ्या दवरलो तुजो आदार मागुल्लो तुजे मध्यस्थी सोदुल्लो कोणपणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेन देर काणून तुजे कडेन येता. हे अंकवारीचे अंकवारी मुजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंतेश तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजी काकोतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागता ते म्हाका दी. आमेन. नमान मुरये कृपेन बरयले सुमितीचे संगता श्रेमत तुसदेव आनी सदैव फॉज कुश्चेन जेजू संता मुरये देवाचे माये हांव पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. कार्मेलीच्या सुंदर राणये आम्हा पासत विनंती कर. नमान मुरये कृपेन बरयले सुमितीचे संगता श्रेमत तुसदेव आनी सदैव फॉज कुश्चेन जेजू संता मुरये देवाचे माये पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. कार्मेलीच्या सुंदर राणये आम्हा पासत विनंती कर. नमान मुरये कृपेन बरयले सुमितीचे संगता श्रेमत तुसदेव आनी सदैव फॉज कुश्चेन जेजू संता मुरये देवाचे माये पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. कार्मेलीच्या सुंदर राणये आम्हा पासत विनंती कर. अर्घा प्रार्थना. मोरयेन आमकां जायते बरेपण केलां. एका आवय भशेन आमची जतन घेतल्या आनी तशेंच आमच्या सर गरजां ती जेजू संगी पावता. तर तिका आमी आतां अर्गां दिवया आनी आमचे सर अर्गां आनी तशेंच उपकारी आठवणेचे दिनवसणेची काळजा तिका उबारया. हे भगिनी मोरये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसा. तुवें आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेन तुजी बेंतेन घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवरांतली वायटा विघ्नांतली तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्या देखून आमी तुका दिनवसता. ह्या घडी आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवी जिवंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुता विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखा पावोवंक आमकां फाव कर मागता. तुजे आनी तुज्या हाती आसलेल्या जेजू बळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन.